Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Sullivan. The stage is set for the big fight between the four semi-finalists of the FIFA Under-17 Women's World Cup on Wednesday at the Nehru Stadium in Fatorda. Colombia clash with Nigeria in the first semi-final at 4:30 p.m, while powerhouses Spain and Germany clash at 8 p.m. A high-octane clash is expected in the FIFA Under-17 Women's World Cup semi-final on Wednesday. Colombia will clash with Nigeria in the first semi-finals at 4:30 p.m, while powerhouses Spain and Germany clash at 8 p.m. The Colombians expressed confidence in their players that they would grab a final spot. The Colombians also said going into the semi-finals they were upbeat. The Nigerian girls said they are at the top of their game. The Nigerian team management are confident of going through the semi-finals and then planning a strategy for the finals. Germany is upbeat after facing some tough challenges in the earlier rounds. The Germans said after facing a tough opposition such as Brazil, they are ready to face Spain. The Spanish team will be equally up to the occasion come at the semi-final on Wednesday. Bureau Report, Herald TV. The pedestrian injured in the Daboli accident on Monday succumbed to his injuries at JMC Bamboli. The accused, Sonu Ranvijay Prasad Sai, who was speeding towards Verna, upon reaching Daboli Junction, rammed into the pedestrian identified as 35-year-old Leela Dwaj Khadka, a security guard crossing the road. The accused is yet to be arrested, said the Vasco police. Vasco traffic PI Shailesh Narvekar said that the bike rider had been fined on many occasions. The pedestrian injured in Monday's Daboli accident succumbed to his injuries. The accused, identified as Sonu Ranvijay Prasad Sai, was speeding towards Verna. At the Daboli junction, he rammed into the pedestrian identified as 35-year-old Leela Dwaj Khadka. The Vasco police registered an offence under Section 279, Section 304A of the IPC. The accused is yet to be arrested, said the police. Yesterday late night we registered one fatal accident under Section 279 304A IPC, wherein we received information at about 9:30 hours that one accident took place near Chroma showroom at Daboli. Accordingly, our head constable who was on duty reported at the spot, and it was noticed that one rider, namely Sonu alias Ranvijay Prasad Sai, age about 26 years, residence of Nuwe and native of Jaspur, Chhattisgarh, who was riding Pulsar motorcycle bearing number GA08AN 8216 and proceeding towards from airport to Verna side with his pillion rider, namely Lalu Ram, age about 24 years, who is also the residence of Nuwe and native of Chhattisgarh. So while he was proceeding from Daboli airport to Verna side, he gave a dash to one pedestrian, wherein pedestrian was seriously injured on the spot, and while he was taking for treatment at GMC Bamboli, he expired on the way. And also the pillion rider and the rider of the motorcycle got minor injuries. So in this connection, we registered a crime under Section 279 304A IPC, and our further investigation is in progress. So presently the deceased, that is victim, had referred to South District Hospital for postmortem formalities and to ascertain the exact cause of death. So presently our investigation is in progress in this accident. ती गाडयेक पयलीं सुद्दां आमी चलन दिल्लें आसा, हेल्मेटाचें दिलां आनी बाकीचे मडगांवय चलन दिल्लें आसा तांकां, आगासायम सुद्दां चलन दिल्लें आसा. ह्या पर्टिक्युलर व्हेकलाक ड्रायव्हर दुसरे आशिल्ले आनी आज कोण चलयतालो रायडर तोय दुसरो आसा आनी पयलीं कोणाक चलन दिलां तेय दुसरो आसा. ऑलरेडी ह्या व्हेकलाक ऑलरेडी 4 चलन्स ऑलरेडी दिल्लीं आसा. इवन हेल्मेटाची केस सुद्दां ऑलरेडी जाल्ली आसा. प्लस वी हॅव रिटर्न टू हायवे ऑथॉरिटी की त्या सायडीन लोक क्रॉसिंग बी करता तेन्ना मिडियनाचे रेलिंग्स घालपाचे, सो दॅट लोक पेडेस्ट्रियन क्रॉस करता आनी सारके झेब्रा क्रॉसिंगाचेर वचूनच क्रॉस करतात. आनी काल अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट जालो, एक्सिडेंट जालो. तो क्रॉस करता आसतना ही व्हेकल लागून तो एक्सपायर्ड. Kiran Borkar for Herald TV. One person was killed and another injured after an LPG cylinder exploded at Anjuna on Monday evening. The tragedy occurred at a tea stall near the flea market at Pedestrian, Anjuna at around 7:15 p.m. when the stall owner Reshma Uskaikar was performing Lakshmi Pujan. The police identified the victim as 40-year-old Denson D'Souza, while Uskaikar was injured and had been admitted to the hospital.
Due to the explosion, the stall caught fire. Both the injured were rushed to the district hospital in Mapsa, but doctors declared Denson brought dead. Denson D'Souza was killed and a stall owner, Reshma Uskaikar, was injured after a LPG cylinder exploded at a tea stall at Anjuna on Monday evening. On receiving information, the MAPSA 5 personnel rushed to the spot and extinguished the fire. The Anjuna police conducted the Panchnama and sent the body for post-mortem. Further investigations are on. आमकां न्हय साधारण 7:14 आमकां कॉल आयले की टी शॉपाक उजो लागला म्हणून. आमकां कॉल दिले पेंजीम कंट्रोल रुमांतले. सो एज सून एज आमी टर्न आवट केलो गाडी घेवन आमी गेले पॉयंटार गेले जाल्यार थंय आमी पयलीं एम्बुलन्स ऑलरेडी थंय आशिल्ली. एम्बुलन्सीन ते बायलेक शिफ्ट बायल आनी तो मयत डिसोजा तांकां तेंच्यांनी ते गाडयेन ऑलरेडी शिफ्ट केल्ले. सो ती बायलेक मायनर इंजरी म्हणजे तशी इंजरी आसा ताका पांयांक लागला ताच्या हातीकूय लागला आनी तिका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान शिफ्ट केला. आमी थंय गेले जाल्यार ती उजो पेट्टालो चालू आसलो उजो आनी भितर 3 सिलिंडर आसले आनी एक सिलिंडर ऑलरेडी पयलो आमी वयच्या पयलींच ब्लास्ट जाल्लो आनी तो ब्लास्ट जावन त्या मनशाचेर डेल्सन म्हणून तो भुरगो तेचेर बसोन तो थंय एक्सपायर जालो. सो मागीर उजो पालेल्या उपरांत 3 सिलिंडर आमी भायर काडले. 2 धाकटे सिलिंडर आशिल्ले आनी एक व्हडलो अशे 3 सिलिंडर आमी रिकवर केले. तेचे कॉज आमी आजून सांगूंक शकना कित्या खातीर उजो लागलो आनी कितें. सादारण तो बरो पयलीं उजो लागला आसतलो जेणे करून तो स्फोट जाला. तीं आपयली थंय इलेक्ट्रिसिटीचे लोक आयिल्ले ते कनेक्शन वायर आसले तेजे ते कट करून मागीर तेंच्यांनी ते वयर बांदून दवरला आनी पुलीस पर्सनलूय आसले थंयसर. PSI नायक म्हणून एक आशिल्लो तेणी बरी हेल्प केली. ते सगळे ते लोकांक सायडीक काडपाक जावं लोकांक हें करपाक तेणी हेल्प केली. आनी आमचे फायर ऑफिसर श्री वास्को ते बी पॉयंटार आयले आनी मागीर इन्वेस्टिगेशन तेंचें चालू आसा फुडें कॉज ऑफ इन्सिडंट कित्या खातीर जाला ते इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. फर्दर इन्वेस्टिगेशन मागीर मेळटलें आमकां. Prakash Kadekar for Herald TV. A partial solar eclipse was visible on October the 25th at around 5:21 p.m. in Goa. The eclipse was the last solar eclipse of the year. Most of India, including Goa, was able to view this eclipse. The event appears when the center of the moon's orbit passes almost directly between the Earth and the Sun. The eclipse was also visible from parts of Europe, Northern Africa, and large parts of Western and Central Asia. The partial solar eclipse was visible on October 25th around 5:21 p.m. in Goa. This eclipse is the last solar eclipse of the year. The event appears when the center of the moon's orbit passes almost directly between the Earth and the Sun. आणि हे इव्हेंट इतले सुंदर जाता की अशें म्हणपाक एक नेचरान आमच्या सैमान अशें एक तरेचें हें क्रिएट केला, एक कॉइन्सिडन्स तयार केला की सूर्य आणि चंद्र आकाशान जेन्ना आमी पळयतात ते दॅट इज 400 टायम्स डिफरन्स आसा. सन 400 टायम्स व्हडलो आसा चंद्रा पेक्षा, पूण एट द सेम टायम सूर्य आनी चंद्राचो अंतर 400 पटीन आसा, 400 टायम्स देर अवे. सो इतलो परफेक्ट कॉइन्सिडन्स आसा की सूर्य जेन्ना चंद्र जेन्ना सूर्याच्या फुडल्यान वता तो एक्झॅक्ट ताका धापूंक शकता, कवर करपाक शकता. ह्या वेळार टोटल सोलार एक्लिप्स जाता, पूण टोटल सोलार एक्लिप्स खूबच रेअर आसा. लास्ट म्हज्या जिवनान हांवें 2009 वाराणसी काशी थंय वचून तें मुद्दम पळयल्लें. आतां आमच्या जिवनान तरी भारतांत तें आतां पळोवप शक्य ना, पूण ही पार्शल सोलार एक्लिप्सां चालू आसात, ही जायत रावतात. सो आयचें जें आसा 25 ऑक्टोबर दिवाळी एक्लिप्स तें आमचें पार्शल सोलार एक्लिप्स आसा. चंद्र असो वयल्यान असो आडवो असो सुर्याचो भेद करून वतलो, सारको तुमकां शॅडो दिसची. शॅडो म्हणजे जे डार्कंड प्लेस आसा, डार्कंड एरिया ऑफ द सन दिश्टी पडटलो. आनी जेन्ना तुमी ते पळयतात तेन्ना लक्षांत दवरचें की तुमी दोनूय एकच बरोबर पळयतात. सेम टायम यू आर सीइंग द मून एज वेल एज द सन. सन विजिबल आसा आनी तो ब्लॅक पोर्शन जो सनाचो कट जाल्लो आसा तो मून आसा. सो ते आमकां दिश्टी पडटलें दोळ्यान. सो कितलो पर्यंत टायम कितें आसा? ओके, टोटल सारकें टोटॅलिटी हे आमचे जे टोटल हात लावपाक जेन्ना सुरू जातलो, चंद्र म्हणजे टच जातलो, स्पर्श जातलो, तो 5 आसा, 5 o'clock एप्रॉक्सिमेटली 5 सुरू जातलें आनी 6 जावन 7 मिनटार तें गिराण चालू उरतलें. म्हणजे इंडियेच्यान जे फुडें कंट्रीज आसा थंय तें चालू आसतलें. पण आमच्या हांगा आमचे कोस्टल एरिया, वेस्टर्न झोन, वेस्टर्न आमचे जे वेस्टर्न इंडिया आसा
त्या एरियेचेर जो सनसेट आसा 6:07 गोंयच्यान सनसेट आसा. सो एक्लिप्स सनसेटा बरोबर एक्लिप्स सेट जातले. सो इट इज अ सेटिंग एक्लिप्स. ते सेट जावन वतले पूण एंड जावचे ना, ते चालू उरतले आनी खंय तरी तुमकां ते फुडें चालू पळोवपाक मेळटलें. पण गोंया खातीर 6:07 हो टायम दिला, सनसेटाचो टायम. सनसेट जालो की आमचें गिराण काबार जाता. Prasad Polji and Sagun Gowdy for Herald TV. Former President of the Goa Government Employees Union John Nazareth has declared that he would file a complaint with the Vigilance Department if an inquiry is not instituted against a technician for occupation therapy who has been recruited at the Institute of Psychiatry and Human Behavior in Bambuli. He alleged that the employee had produced fake certificates from a university which does not exist and has no knowledge of Konkani. John also alleged that the employee was tampering with evidence. लोकांनी तांकां जेन्ना कळलें अशें अशें चल्लेलें आहा, कोंकणीची नॉलेज ना, फेक सर्टिफिकेट्स आनी लोकांचें हेल्थ बिगडोंक शकता. मेन म्हणटा तो पब्लीक हें म्हणटा ते हो मनीस कितें करता जेन्ना डॉक्टर एक पेशंट आफ्टर मेंटल ट्रिटमेंट जेन्ना डिस्चार्ज जाता, हो मनीस तांकां एक हें दिवपाचो, तुवें कितें करपाचें लायफान, तूं तसोच बरो उरपाक परत नाजाल्यार परत ते डिप्रेशनान वचना जावपाक हेणें तांकां कावन्सिलींग कशें करूंक जाय. जरी तर होच मनीस जरी तर क्वॉलिफायड ना जाल्यार आमचें खूंय हें जातलें. कितें नांव कितें पोस्टाचें नांव कितें? तेजें नांव सतीश गोविंद नायक. पोस्ट तेजो टेक्निशियन फॉर ऑक्युपेशनल थेरपी. John, who is the responsible for all this management? See, it is the duty of the appointing authority to conduct an inquiry and find out. I have learned that he is presently tampering with the records, but he is end up in more mess. That is what I want to advise him. कित्याक एक मनीस एक चुकी केली की ना तेणें इमिजिएटली जर ताका सस्पेंड केलो जाल्यार टेम्परिंग बंद जातलें आसलें. पूण हिंगा आयको येयला तो कपाक बसयता थोड्यांक जाणांक आनी ते टेम्परिंग करूंक चालू केलेलें आहा म्हणून. आनी कंट्रोल ताका एडवायस करता तूं कांय बी नाका, आमचो सपोर्ट आहा तुका म्हणून. दॅट इज व्हेरी बॅड. कित्याक जेन्नाच इन्क्वायरी जाली की ना, जरी तर विजिलन्साक कंप्लेन केलें, एवरीथींग वील फॉल इन प्लेस. कोण कोण पळय फाटल्यान ताका पळय प्रोटेक्ट करता तेय जाग्यार येवचें पडटलें. पॉलिटिकल बॅकिंग आहा ताका? पॉलिटिकल आय डावट. पूण कितें जालां थिंगासोरलेच म्हाका दिसता थोडे पळय हे आहा इनवॉल्व आहा पळय इन हायर पोजिशन, ते ताका सपोर्ट करता. पॉलिटिकल आय डावट. बट सिन्स आय हॅड मेड दिस लेटर टू CM, इट वॉज द ड्युटी ऑफ द CM and the Chief Secretary also to intervene in this matter and order inquiry immediately and ask the Director of IPSB why he is not suspended. So without being eligible for that post now he is enjoying the salary. पूण जरी तर हांवें हेजेर इन्क्वायरी कर म्हटली कोण इनवॉल्व आहा ते, कोण ताका प्रोटेक्ट करता ते, जाल्यार एवरीथींग वील फॉल इन प्लेस इन्क्लुडींग डॉक्टर हो पळय बांदेकर आहा. तूं कितें म्हणटा एवरीथींग वील फॉल इन प्लेस आनी तुकाय जाय कितें एवरीथींग प्लेसीन पडपाचें. तूं कित्याक आजून विजिलन्साक कित्याक फाटीं फुडें रावता काय? ओके, इफ दॅट इज द केस बाय दीस वीकेंड or by next Monday I will file a complaint. But I will have to file a complaint against Dr. Pandekar. That only you have to. Yeah, because he is also failing somewhere and which amounts to dereliction of duties. So कित्याक एक वर्स ताका पळय सॅलरी येयल्या ती तेंकडे कडच्यान रिकवर करची पडटली. कोण पळय रिस्पॉन्सिबल आहा ते कडच्यान अननेसेसरी ताका एक वर्साची सॅलरी दिली तेणी. कित्याक सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट सांगता whenever you come to know about production of fake certificates, immediate action कितें घेवपाचें पळय ते सुप्रीम कोर्टान डायरेक्ट सांगलां. आनी ह्या हातीन केल्लें आहा न्हू. हांव हे पुलीस डिपार्टमेंटान ऑफिस सुपरिटेंडंट म्हूण काम करतालो तेन्ना रितेश फळदेसाय म्हणटा ताका आमी हें केल्लो. मागीर ते ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्ट हातून 2 जाण एम्प्लॉईंक हें केल्ले, ऑर्डन डिकोस्टा आनीक वासुदेव नारायण सावंत. The Festival of Lights, Diwali, was celebrated across Goa with traditional grandeur. Families came together and exchanged greetings and sweets. Various Diwali competitions were organized across the state. In Perne, Shri Satpurush Sports and Cultural Club organized different Diwali competitions at Dadoba Devasthan in Morji. The Festival of Lights, Diwali, was celebrated across Goa with traditional grandeur. Families came together and exchanged greetings and sweets. In Morji, Perne, Shri Satpurush Sports and Cultural Club organized different Diwali competitions. सकाळपासून नाल फोडपाचो कॉम्पिटिशन, मागीर आकाश कंदील वेगवेगळे तरेचे इको फ्रेंडली आकाश कंदील कॉम्पिटिशन आमी दवरले. त्याच प्रमाणे आमी स्लो सायकलिंग ना आमचे संगीत खुर्ची
जावं पाककला स्पर्धा अशी विविध स्पर्धा जावं बकेटान बॉल उडोवपाचे मेणबत्ती पेटोवपाचे अशे वेगवेगळे आमी स्पर्धा दवरलेले आसा आनी आमकां बरे सगळ्यांचे मेंबरांचे बरे प्रोत्साहन गावले आनी सगळ्यांनी सहभागी घेवन जावन एक बरी आमी दिवाळी आमी हांगा कल्चरल श्री सत्तू स्पोर्ट एंड कल्चरल क्लब दोनूय चे मेंबर जमान हांगा आमी देडवा कडेन दिवाळी सेलिब्रेट केल्ली आहा. नाव सांग तुझे? म्हजें नाव हिरू शेटगांवकर. हे तुवें आतां आकाश दिवो कसो केलो? कितें वापरले? ह्यो हांवें वेस्ट कट्ट्या पासून केलो. जे आमचे कट्टे असतात ते नाल्लाचे त्याच्या पासून ते कट करून ते भितर अशें घातला आनी त्याच्या पासून केलो आकाश दिवो. फक्त कट्टे आणि सूत? कट्टे आनी सुमाचे यूज करून तो केल्लो आसा. आणि कोणी तुका हेल्प कोणी केली? तसो हेल्प म्हाका म्हाज्या भयणीन केली आनी डॅडीन केली बट हांवेंनूच सगळे केले हे सगळे. साधारण कितले दीस लागले तुका? साधारण 3 दिसांनी केलो आमी हो. आणि स्पर्धेक बी सध्या खंय व्हरपाचें आहा कितें? अजून खंय व्हरोना. हांगासरूच फर्स्ट हाडला. पयली दाडोबा कडेन हाडलेलो आसा हांगासर. तू कटिंग बी ही कोणी करून दिली तुका? सगळी कटिंग हांवेंनूच केली, एकट्यानूच केली. आज दिवाळी निमित्त नारळ फोडपाची स्पर्धा आसली. हे स्पर्धेक जवळ 30 जण पार्टिसिपेट झाले असले. तातूंतसून आमी हे करून सिद्धांत शेटगांवकर हो विजयी जाल्लो. प्रसाद पोलजी for Herald TV. Commuting along the Ashway Mandre Bhumika Devi Temple Road is turning out to be a nightmare for vehicle users. Locals have pointed out that the road is in a pathetic condition, filled with huge potholes and is prone to accidents. During heavy rains, the potholes are filled with rainwater, making it dangerous to negotiate them. Despite assurances by the local MLA and Punch members, the road is yet to be hot mixed. Locals have requested the authorities to immediately hot mix this road. Commuting along the Ashway Mandre Bhumika Devi Temple Road is turning out to be a nightmare for vehicle users. The road is in a pathetic condition filled with huge potholes and is prone to accidents, said locals. During heavy rains, the potholes are filled with rainwater, making it dangerous to negotiate the potholes. Locals have requested the authorities to immediately hot mix the road. या रस्त्यान खूप त्रास करता आमकां. जेन्ना ते येयले आमचे पंच येयले परतून इवन मिनिस्टर पासून येवन पळोवन गेले सगळे आनी तिणें आश्वासन दिलें की हांगा हॉट मिक्स जातलें म्हणून. आमी जालें हें जातलें करून रावले आमी आनी थिंगा एक कान आहा तें उदीक त्या वाटेन खाला वयता म्हणून तिणें तो कान वयर केला आनी तिणें सांगलें हें लेवल करून दिता म्हणून. खडी घालून ते फाटल्यान हॉट मिक्स जाता रोखडें जातलें. एक पावस गेलो 2 पावस गेले आनी आतां पळय कितें जालां हांगा तें पळोवचें. हें म्हाजें घर, हें घर म्हाजें गोवा सेलिब्रेशन आनी हेचे फुडें हांगा पळय कितें जालां. कितल्यो गाडयो येवन पडटात हांगा आनी तांकां लागून भायर पासून आमी वारांडा पासून जेवपाक बसलेलो हांव. इतले फास्ट गाडयो येतात त्या जेयता आसतना आमच्या जेवणान पासून चिखल पडलेलो आनी आमी तें सहन केल्लें. तर लक्ष घ्या आमच्या गव्हर्मेंटाक कोणीय जावं आमचो MLA जावं जर आमचे हे जे कोण फुडारी आहा तेणी आमचें लक्ष घेवन जाता इतलो ताबडतोब आमचो सारको करून दिवचो. दिल्ली चिखल घरान उसळटा दिल्ली. हय हय दाखयता माग बी सगळे पडलेले आहात आमचे कयर बी केल्ले तितून सगळे चिखल पडलेलो उसळता. हो आमचो सगळो वयलो आहा तो तितलो सगळो कवर जाल्लो आसा आनी हांगर एक मोठो व्हणो हो पडलेलो आसा. ह्या व्हणक्यान कितें तरी कितलोच लोक पडटा येता वयता आनी एक्सिडंट बी जाता खूब भरपूर जाता आनी दोपार भर पावसान उदक सारकें कितले दिसूच उरता हांगर. कोणे तरी येवन पळोवचें आनी आख्खो रस्तो हो आमचो बरो करून दिवं. हॉट मिक्स करून दिवपाचो. कितले वर्सां जाल्या हे सादारण हे रोड असो दा? म्हाका दिसता 12 वर्सां मागीर जालो. हे चिखलान तुमी एक 7-8 म्हयने काडटा अशें? हे आतां चिखलान आमी आतां म्हाका दिसता 1-2 वर्सां तरी जाली. हे आतां कवर जालो. फोंडे पडले. And I stay here and this very big problem. Little bit rain coming, water coming, very dangerous for bike. I drive with children, with my son, and so many people like this. Please, maybe who is help? No? Somebody help? Prasad Polji for Herald TV. The farmers in Parsem are gearing up for the upcoming Rabi season by clearing up the fields in preparation to sow seeds. Crops grown in the Rabi season comprise paddy, kulit, udid, a variety of beans and some vegetables. Rabi crops are known as winter crops and are grown in November. Sriram Salgaonkar, a farmer from Parsem, stated that farmers should first grow seeds in containers before sowing them in fields. The farmers in Parsem are gearing up for the upcoming Rabi season by clearing up the fields in preparation to sow the seeds.
Sriram Salgaonkar, a farmer from Parsem, stated that farmers should first grow the seeds into containers before sowing them in fields. He added that the farmers should also learn about the importance of soil treatment as it will help them get great produce. Salgaonkar added that farmers should adopt mechanized farming for better profit. वांयगण शेत करपाक कारण मॅकनायजेशन ना म्हणजे आतां जोता ना लोकां कडेन मशिनां ना डायरेक्ट मशीन घेतलें जाल्यार ताका फूल टायम काम जाय ताका ऑपरेटर जाय म्हणून फट करून वचना आनी थोडे आनी आमचें कशें जाता आतां आमी चार भाव आसल्या कारणान 4 फायो जाले म्हणटकीर ताका ती शेती करूंक परवडना म्हणून आमी कशें करता आतां एक संघटना करून ते शेत करपाचे प्रयत्न करता मागीर बाबा तूं करिना न्हू तुजो कांय शेअर आहा तो सांग आमी तुका दिता नाल्यार तूं करता जाल्यार तूं कर आमच्या नांगरण्याचे आनी लावपाचे आमी पयशे दी अशें करपा एक प्रयत्न करता आमी आनी ते यशस्वी जाता खूबदां जाता ते एकदां थोडे बॅरियर येता एकदां कोणी म्हणटा म्हाजें शेत तूं कित्याक नांगरलो हें ते करता पूण शेवटी कशें आहा शेत नांगरलें म्हणून आमी घेवन वयचें ना तुजें कितें तरी तुका गावतलें वयल्यान तुका तूं लायलें म्हणून तरी कितें तरी जातलें म्हणून हे एक बारीकसो प्रयत्न आमी काय करता डायरेक्ट बी घेता आनी डायरेक्ट घालता तेचे खातीर आमकां लुकसाण जाता म्हणून थोडे कट्टेन घेवन ते माती घालून पयलीं 4 दीस रुजता काय ना ते पळोवंक जाय आनी पयलीं वयल्यान ताका सॉयल ट्रिटमेंट आसता म्हणजे ती सॉयल ट्रिटमेंट केली काय ना म्हणजे तेतून तुका भाताचो रोग आहा न्हू तो वयता पूण तसले लोकांक कांयच खबर ना सादी बी घालपाची प्रतिक्रिया थोड्यांक खबर नासता म्हणजे तेजी काय ट्रिटमेंट सीड म्हणजे बियांक काय ट्रिटमेंट करप ही सुद्दां लोकांक खबर ना ती योग्य पद्दतीन योग्य तरेन केलें न्हू जाल्यार ते हे काय प्रॉब्लेम ना अंदू प्रॉब्लेम जालो लोकांनी बी हाडले घेतले दिले पूण तेचे पयलीं ते इल्ले पोती फोडून ते रुजता काय ना ते हे कोणी पळोवंक ना डायरेक्ट घातले आनी लोकांनी आराडले म्हाजे बी हे जालें म्हाजें तेतून जर थोडे घालून जर आपूण शेतकाऱ्यान जर एफर्ट घेतलो जाल्यार ते सर्वाय जावंक शकता आनी म्हणजे जेका म्हणजे अनुभवाचे बोल आहात ना ते कमी आहात शेतकारा बद्दल म्हणजे आदी कशें म्हणटा म्हाजे 4 खाणी आहा म्हाजे 5 खाणी 2 कुडो मारूंक जाय हें ना आतां तुमी खाणी अशें ना तुमची एरिया वायज ते हें करा साराय मिरे मारा ताका परत जाय काय ना तुज्या जमनीची फर्टिलिटी काय आहा कोणीच हें करूंक ना सॉयल टेस्टिंग करूंक ना आदलो बापूय म्हाजो 10 पोती सारा मारतलो 8 कुडो ग्रूप बी घाल हेच गोष्टी आज हे ज्या टायमार गोष्टी वयतले तेन्नाच ह्या शेतकार सारको सर्वाय जाता Prasad Polji for Herald TV. United Boys of Grand Vaneli emerged victorious in the 6th edition of the Copa de Colva 6-a-side inter-ward football tournament organized by Colva Parish Youth. The team defeated the Messi Boys of the 3rd ward Colva in the finals. United Boys of Grand Vaneli won 3-2 on penalties. United Boys of Grand Vaneli emerged victorious after defeating Messi Boys of the 3rd ward in the 6th edition of the Copa de Colva inter-ward football tournament. 13 teams participated in the tournament. United Boys got to the finals by defeating the youth of the 2nd ward, while Messi Boys reached the finals by defeating Dark Horses. The first and fastest goal of the final was scored by Stoffel Rodriguez of Messi Boys. United Boys equalized the game through Selson. Both the teams were equally good and strong opponents. The match ended with a scoreline of 1-1 and the final went into penalties. United Boys of Grand Vaneli won 3-2 on penalties. I thank each and everyone who has helped us to make this event
Aditya Bidre for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thank you for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.